In Tuyaz Murmushe Industrial Area, a resident blocked a traditional water flow path, causing rainwater to overflow onto roads and entering nearby homes. Tuyaz Sarpanch Mr. Salgaonkar, Panch member Nilesh Kandolkar, Dayanand Mandrekar, and Secretary Abhay Sawant inspected the site after complaints from affected residents. ह्यो वॉर्ड नंबर 1 आणि वॉर्ड नंबर 1 ही घरां आसात ही आता कितलीशीच वर्सां जाली, ती 40 वर्सां जावन गेली ही घरां आसात. आणि सांगपाचें म्हणजे एक उदकाचो जो व्हाळ आसलो तो ह्या सायडीनसून व्हांव आसलो. सो सगळें जे उदीक वयरसून जे एंटीबायोटिक्साचे येता, फॉरेस्टाचे येता आनी खंयसून येता, ह्या डिपार्टमेंटातून जे कितें येता ते उदीक ह्या पाटीनसून वचतले. आतां हांगासर एका मनशान ब्लॉक केला थंय आनी सगळ्या लोकांक त्रास केला. कोणाक वचपाक हांगासर वाट ना, हांगासर धोपरा इतलें उदीक जाता, गाडयो सरानात वचपाक. आतां ऑल्टरनेट वाट जी आसा ती पयस आसा आनी ती केन्ना बंद बी जाय जाल्यार थंय प्रॉब्लम आसतलो. तिवूय वाट मागीर बंद जाय जाल्यार आनी आमकां वाटूच ना हांगासर. आतां सांगपाचें म्हणजे जे कोणी आडयला ताका आमी गेल्या वर्सा नोटीस काडलेली. गेल्या पावसाक ह्यो प्रॉब्लम जाल्लो म्हटल्यार मागीर पावस थांबलो मागीर थंय काडटलो बी म्हणून आसले. म्हटल्यार ह्यो अजून मेरेन परत नोटीस काडल्या बरोबर तेणी अजून मेरेन कांय ते काडूंक ना. आतां सांगपाचें म्हणजे आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण मित्र आमचो येता जो गव्हर्मेंटान आमकां धाडला तेजे वरसून आमी डिझास्टर मॅनेजमेंटाक लागून आमी BDOक कळयले, मामलेदाराक कळयला, MLAक कळयला, ते भायर डेप्युटी कलेक्टराकूय कळयला. सो आतां जालां कितें, हें आमकां आतां फोर्सफुली करपाचें पडटलें. ताका एकूच उपाय की पंचायतीक हें फोर्सफुली करपाचें पडटलें. आनी हें फोर्सफुली करतना आमकां हांगासर पुलीस प्रोटेक्शन जाय जे BDO दिवंक शकता. सो ताका लागून आमी BDOकूय हें कळयल्लें आसा. आमी आतां BDOच्याय ऑफिसान वचपाक आसा की हेजो स्टेटस खंय पावला तो, ना जाल्यार आमकां हें फोर्सफुली करपाचें पडटलें. कारण की हें उदीक साठवता तितून मलेरियावूय जावंक शकता, डेंग्यूय जावंक शकता. सो हेल्थ इश्यूय मागीर खूब जावंक शकता. आतां खुबशे जाणटे बाबडे आसात, पेशंट्स आसात थोडे. आतां वयतलो जाल्यार तांकां वाड ना, तांकां उखलून व्हरपाचें पडटा थोडे. कित्याक स्कुलाचे भुरगे बी आसा ते स्कुलाच्या भुरग्यांक आतां अर्दे वर अशें भोंवणो मारून वयपाचें पडटा फक्त ह्या एका मनशाक लागून. तर आता प्रायव्हेट ती काय वाढ असली ती पारंपरिक वाढ उदकाची वाढ. ताणे आता कितें मुखार जागो बी घेतला काय कशें कितें गेट कित्याक घातले तेणी हायट दिवन? तो तेजो जागो आसलो पयलीं. म्हटल्यार जाता कितें की हे पयलीं पासून उदीक हे करी. आतां तेणी थंय लँड फिलींग केला. पयलीं अशें लँड फिलींग नासलेलें, आतां मुद्दम लँड फिलींग केला आनी तुमकां दिसतलें तेणी बंदारो कसो आपलो केला आपल्या भाशेन आनी हे सगळें आडयता आतां. हे न्हू आतां उदक अशें हे पावसाचें उदक ते वचपाक वाड पयलींच पासून आसली. ती वाड आडयल्या कारणान हे उदक साठवल्लें आसा आनी हांगा ग्रामस्थांक खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आहा आनी ते मच्छर जावं शकता, बॅक्टेरिया तेचे पासून खूब धोको आसा. आनी म्हाजो मॅसेज आसा की असो हे पावसाचें उदक खंयसरच आडोवपाचें ना. आणि एक मनीस 25-30 लोकांतल्या घरातल्या लोकांक त्रास करता हो एक सिरियस गुन्हो आसा. ही पळय ज्या पद्दतीन ही वाड आडयल्या पळय तेणी तो व्हाळ पुरयला आणि आपल्या हेतून ते व्हाळाची जमीन घेतलेली आसा. हे बेकायदेशीर कृत्य आसा. आमची पंचायत आपल्या लेवलचेर प्रयत्न करीत आसा. पूर्वी तेंच्यांनी ते पार्टी करून ते आफयले, तो थंय तांकां शाणपणा चॅलेंज करपाक लागलो माजी सरपंचाक. आणि आमचो पंच सुद्दां खूब तत्परतेन काम करता. पूण आतां म्हाका तर अशें दिसता एक नागरीक हांगासरलो म्हणून की आमचे जे वरिश्ठ अधिकारी आसात, BDO, पुलीस किंवा जिल्हाधिकारी हेंच्यांनी पुढाकार घेवन हो प्रश्न सोडोवपाक जाय. कारण हो आरोग्याच्या दृश्टीन आणि लोकांच्या सोयीच्या दृश्टीन खूप सिरियस आसा आणि ताका लागून हो इमिजिएटली सोडप खूप गरजेचें आसा. हे आता उदक साठवले पळय, तुमकां भायर भितर येवपाक त्रास जायना? खूप त्रास जाता. मागीर तुमी काय कंप्लेंट बी केल्यात? पंचायतीक बी कळयले तुमी? पंचायतीक दोन तीन फावटी कळयले. गेल्या वर्सा बांद घातलो, ते वाटेरूच बांद घातलो. तुमकां मागीर कशा पद्दतीचो त्रास जाता उदक आयल्या उपरांत? भायर भितर तुम्ही कशी मागीर सरता? वाटूच ना. पाणी खूप भरता न्हू, खूप भरता आणि आमकां वाटत ना, गाडयान कोण येना हट इतकें पाणी ह्या सगळं भरता. हे वयर वयता घरांनी मागीर वयता चड पावस पडलो. फाटल्या दारान भिजू इथे गेल्यार जायना. कोण येनच ना. कोण ना. मागीर भुरगीं कशी वयता? स्कुलान बी वयतली जाल्यार? आता हे केलं असं ह्या घरांतून वचत. दुसऱ्याच्या घरासून वयचे पडले डायरेक्ट भितरले. दोघे भुरगे आता पाण्यात गेले. ओके. आमकां फाटल्या वचून जायना न्हू म्हणून ह्या केलं आमी आतां अशी वयतलो.